The Bhumi Pujan for the installation of Chhatrapati Shivaji statue was held at Vanskaranwada, Dhargar in a proud and reverent atmosphere. The ceremony was conducted by Pannem MLA Praveen Alekar in the presence of ZP member Sri Krishna Halmalkar and other local leaders and concluded successfully. कोण मला तुझी करून दिलं अरे जे पिढण्या सगळं राजकारण सगळं सगळी झालं काम सगळे एकजुटीन राहून एकमेकांचे विचार घेऊन हे काम तुम्ही बेगीन बेगीन सोबत इतक्या आशा करताना म्हणजे दोन दर्शक होते सर आमकां आमदारान खूप सपोर्ट करून हे आमचो शिवाजी पुतळो घालपाचे आमी खूप हे केले आणि देव बरें करूं म्हणटा आमदाराक की आमकां तेणी कॉपरेट केले नाका हे नाका आणि तशेंच जेटी नानू तशेंच आमचे वाड्याले भुरगे सगळ्यांनी एकमेक साथ दिवन हे काम करून घेवचे एकामेकाक सगळे एकामेकाक साथ दिवन हे सगळे काम बेगीतल्या बेगीन करून घेवचे आणि हितून आमकां थँक्स परत म्हणटा आमदाराक परत जेटीक की आमकां खूप कॉपरेट केले आणि अशेंच तेंच्यांनी करचे आणि आमी तेंकां दारवतले इतकेच आंदोलन सुद्धा पुरो करता सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव धारगळे ऑस्करवाड्यार आयज हांगासर शिवाजीचो पुतळो बसोवपाचो सगळ्यांनी एक विचार केल्लो आसा आनी तो विचार सक्सेस जाल्लो आसा. त्या बद्दल सगळे जाण एकजुटीन मेळोन आयज हो फावंडेशन स्टोन हांगासर दवरलेलो आसा आनी ताका उपस्थित आसलेलो आमचो धारगळचो झेडपी नानू हरमलकर तशेंच हांगासरले सगळे ग्रामस्थ आनी सगळे यूथ आयज जे हांगासर करता कारण म्हाका खूब उमेद दिसली जे आयज आमचे यूथ फुडें सरून सगळे आयज तेंच्यांनी हो शिवाजीचो पुतळो हांगासर बसोवपाचे ठामपणे विचार करून तेंच्यांनी आयज हांगासर आपले सक्सेसाचे हे दाखयल्ले आसा जे आयज अशेंच तेंच्यांनी ते तुमकां खबर आसा आमचो शिवाजी जो हांव सदांच म्हणटा आपले एक घरान एक शिवाजी जल्म घेवचो आनी ते एक घरान एक शिवाजी आसलो जाल्यार आमकां कलीत भिवपाची गरज ना. ताका लागून आमकां सगळ्यांक सांगूंक जाता अशें एकजुटीन एकमुठेन सगळे जाण रावया आनी आमच्या पेडण्याचो विकास करया इतलेंच सांगताना म्हाजी दोन उतरां हांगा सोंपयता.